म्हाका साडी आवडना. पळोवया आनी कितें ऑप्शन आसा जाल्यार. सो गायज तुमच्या वांगडा हांव एक आतां रेसिपी शेअर करतले. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो सांजची जाल्यार 4:30 आनी एज युजल हळदी कुंकू डे 3. सो आयज सुद्दां भायर सरला आनी आयजूय बीन वाडेर आसा 5 हळदी कुंकू. एंड आनीक आमगे नण्डेचो आसा म्हाज्या, सो तो थंय वयतली आमी. सो ओवरऑल एक 5 आसतले आयज, चड ना. सो अयांशूय बीन भायर सरला वचपाक. टोपी सारकर हळदी कुंकमा पावता. चल, याद आसा तुका अयांश? बालवाडी येतालो तूं? हय, एक दीस अशी येताले आमी, युट्यूबार पडटाली. सो गायज 2-3 आमी आतां 2-3 कडेन वचोन येयली आनी एक कडेन उरला. वयर पावली आमी रस्त्यार. रावन येयलो हा पकडटा म्हणून. सो गायज पावली आमी आयज घरा 6:30 म्हटल्यार बेगीन जाल्यार. आयज कोणाकी चड नाशिल्ले, आयज आयतार न्हू, सो चड नाशिल्ले. सो आयज दाखयता तुमकां कितें कितें मेळ्ळा तें. सो आयज मेळ्ळा आमकां साकर, पावकील काय अर्द कील खबर ना म्हाका. आनी हें पळया विम, आयदनाचो साबण मेळ्ळा. आयदनां घोष्टुपाक भरपूर, रेसिपी करपाची आनी ह्या आयदनां साबणान आयदनां घासपाची. देन ह्यो कोणागे फ्रुटी वाटलेल्यो. फ्रुटी मिन्स त्यो मागीर पिवपा दिता न्हू तेन्ना. आनी हें पळया गोड, हो कुडकुलो, नाल्लावळें, फर्स्ट लग्न जावन फर्स्ट जो हळदी कुंकू आसता तो. सो आनी गोडाचे को मेळ्ळो 2. आतां पुरणपोळी एक दीस करच्यो पडले म्हाका, गोड मेळ्ळा म्हणटकीर. तेकाच लागून येता आनी. सो आनी एक साकर, 2 साकर आनी चणे मेळ्ळे रोस करपाक. जालें. सो इतलेंच आयज, इतलेंच. चड हळदी कुंकू नाशिल्लें आयज. हे गायज, गुड मॉर्निंग. आज एक प्रॉब्लेम जालो म्हाजो. सकाळ फुडें गाडयेचें पेट्रोल सोंपलें आनी हांव वाटेर उरलां हांगा प्रियोळा. हांव वयतालें माड्डोळा. हांव हेंच्याक स्कुलान पायलो आनी गाडयेचें न्हू, गाडयेचो कार्टो जो आसा पेट्रोलाचो तो सारको ना. सो म्हाका कळना. सकाळ सुद्दां पयलें पेट्रोल आशिल्लें आनी आतां पयलें एम्प्टी. सो आतां कोणाक तरी आपयलां व्हरपाक. ही पळया गायज म्हाजी गाडी. हेका पळया, इल्ले सोदीत म्हाका हांगा पावले. कितें जाय तुका? कॉफी जायी, च्या जायी, बिस्कीट जायी, चपाती जायी? आय डोंट हॅव एनीथिंग हियर. माय फ्रेंड, माय न्यू फ्रेंड. सो गायज पळया हेका, यो म्हाज्या वांगडा एक सेल्फी मार. सो गायज हांगा बसते कडेन म्हाका एक म्हाजे सबस्क्रायबर मेळ्ळे. बाबडे ते कामाक वयताले, लेट जातालो खंय तरी. ते म्हाका हेतू पळोवन परते येयले हांगा आनी तेणे म्हाजो कॉन्टेक्ट नंबर घेतला. तेजे खंय ते फातयो बीन करता दिसता. सो ते सांगताले म्हाका. सो परत केन्ना मेळत जाल्यार तेज्यो फातयो बीन दाखयता तुमकां कश्यो करता ते. आनी हे पळय हांगा म्हाजी फाटू सोडिना. हे म्हाजी फाटू सोडिना हांगा पळया कशें रावले ते. आतां म्हाज्या वांगडा येता दिसता घरा. मे बी पळयता आसता म्हाजे ब्लॉग्स पळयता आसतले हे पळया.
आणि पळया म्हाका वाटेर एक बॉटल मेळ्ळी सो हितून आतां पेट्रोल घालून वयता आमी गाडये कडेन. तरी कामी न्हू थोडं वतात ते सारकें वत. सो गायज पावले हांव आतां सद्या एक लिटर बॉटल घातलेली तरी पूण कांटो पळया खंय दाखयता तो. सो मिटर न्हू गेला फ्युअल मिटर. सो म्हाका ते कळना पेट्रोल आसा काय ना ते. सो गायज घरा येयले आनी रेडी जाला हांव आनी आतां वयता हांव फोंडा. गाडयेक पेट्रोलूय लिमिटेड आसा सो तेवूय घालून येता. आनी एक सांगपाचें आशिल्लें तुमकां आतां जाले आनी थोडे दीस उरले एक 10 दीस उरले आसतले. म्हाजे कजन जे आसा कजनाक लग्न आसा सो तेका लागून म्हाका न्हू शॉपिंग करपाचें आसा. शॉपिंग म्हटल्यार तेजी मेहंदी सेरेमनी आसा. मेहंदीक म्हाका ड्रेस जाय पूण तो हांव आतां घेवचें ना आयज तो मागीर पळोवया आनी थोड्या दिसांनी. आनी साडी म्हाका शिवपाक दिवपा जाय हळडीक. तेणें एक डिफरंट ड्रेस कोड सांगला. ड्रेस कोड म्हटल्यार कलर सांगला सो त्या कलराची म्हाका साडी जाय पडटली सो ती सोदपाक वयता हांव आतां फोंडा. आनी म्हाजी चॉयस म्हटल्यार न्हू म्हाजी तकली फुट्टली आनी ते शॉपार वयता पळय थंय तेजी तकली फोडून उडयतलें हांव. सो पळोवया बरी म्हाका फस्टूच जी बरी दिसता ती चूज म्हटल्यार आवडल्यार पुरो म्हणटा. नाजाल्यार परत येतले मागीर सोदतले आनी आतां बेगीन वयता कित्याक मागीर म्हाका शिवपाकूय दिवपा जाय. सो तेवूय काम आसा म्हाका वांगडाच साडी जी आसा शिवपा दितले. सो तुमकांय बीन व्हरता हांव दुकानार साडयेच्या पळोवया खंयचें शॉप मे बी सत्यम कलेक्शन नाजाल्यार तेंचे ते आनी एक आसा सायडीन थंय बीन वयतले. सो व्लॉग में बने रहो. ये कितने की है ये दोनों ये वाली? ये 1050 का है, वो 990 का है. 1090 खंय कपडो बरो. सो हांव येयला हांगा सत्यम कलेक्शनान आनी तिनूय म्हाका साडी आवडना. पळोवया आनी कितें ऑप्शन आसा जाल्यार. सो गायज म्हाका थंय एकूय साडी आवडना सो हांव आतां दुसऱ्या शॉपार येयला हांगा पळोवया हांगा तरी मेळटा जाल्यार. 650. सो गायज गेले हांव फोंडा आनी येयलें पावलें घरा परत. आनी चड भेजा फ्राय करूं ना हांवें शॉपकिपराचो फक्त तें चेडूं आशिल्लें आनी बरें तें चेडूं. आनी एकदां हांव गेल्लें थंय आनी म्हाका साडी चूज करपाक तेणेंच हेल्प केल्ली. सो ह्या फावट सुद्दां तेणेंच साडी म्हाका चूज करून दिली आनी फटाफट घेतलें. हांवें 2-3 साडयो दाखयल्यो तितूंतली एक साडी म्हाका आवडली. सो ती तुमकां मागीर हळदी दिसा जेन्ना हांव न्हेसतलें त्या दिसा दाखयता. आनी आतां हांवें ती व्हरोन सोमती टेलरा कडेन शिवपा दिल्या एंड पळोवया केन्ना मेळटा ती आतां. सो गायज तुमच्या वांगडा हांव एक आतां रेसिपी शेअर करतलें. म्हाका एग्जॅक्ट नांव खबर ना ते रेसिपीचें पूण आमी ती रेसिपी केल्ली ती न्हू 2 फावटी म्हाज्या घोवान खंयच्यान तरी पार्सल हाडलेलें आनी म्हाका ती खूब लायक जाल्ली. सो हांव ताका खूब दीस जालें म्हणटालें ही रेसिपी करून पळोवया रे म्हणून. सो पयर आमी ती केली म्हटल्यार हांवें करूं ना तेणेंच केली ती. हांवें मातशी हेल्प केली कशें म्हटल्यार इंग्रेडियंट्स बीन कशें तें सोदून काडलें आनी सो एग्जॅक्ट नांव खबर ना. जर तुमकां नांव खबर आसा जाल्यार तुमी सांगपाक शकता म्हाका आनी रेसिपी मुद्दम ट्राय करात जर तुमी केन्ना खावना जाल्यार. इतली टेस्टी जाल्ली न्हू ती रेसिपी न्हू एक्चुली हॉटेलांनी बीन अशी 5 स्टार हॉटेलांनी बीन करता खंय. सो पूण इजी सामकी आं पळोवपाक सामकी इजी आनी टेस्टी जाल्ली. इतलो घमघमीत वास सुटलेलो न्हू बरी जाल्ली. चिकनाची रेसिपी चिकन वेजीस सगळें घालून. सो रेसिपी पळयात आनी जर आवडली जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात जर तुमकां खबर आसा रेसिपीचें नांव. मिस्टर म्हणटालो की चिकन गार्लीक म्हणून पूण चिकन गार्लीक न्हू ती चिकन गार्लीक तसली आसना. हांवें पयली गुगलाचेर ती एक्चुली चिकन गार्लीक न्हू तिचें म्हाका सारकें नांव खबर ना. स्टील तुमच्या वांगडा हांव ती रेसिपी शेअर करतलें आनी तुमी सुद्दां ट्राय करून पळया. अर्द वर भितर जाता इजी आसा आनी खूब टेस्टी लागता. चपाती वांगडा पराठा देन ब्रेडा वांगडा बीन खावपाक शीता वांगडा सुद्दां जाता. सो सगळ्यां पयलीं कढाई घेतली तितूंत तेल घातला 2-3 चमचे सुमार आनी आतां कांदो तळसून घेवया पयलीं.
सो कांदो जो आसा मातसो असो गोल्डन ब्रावन जायसर तळसुवपाचो, मातसो मोव जायसर, चड मोव जावपाक जाय असो ना. सो ही रेसिपी न्हू इतली टेस्टी जाता न्हू, मुद्दम ट्राय करून पळया ही रेसिपी. आनी इजी आसा, व्हडलो टायम लागना. सो पळय आतां कांद्याचो कलर कसो जालो तो, व्हायट कसो जाला मातसो. सो आतां आमी घालया हितून आले लसूण पेस्ट. जर आले लसूण पेस्ट तुमचे कडेन ना जाल्यार आले आनी लसूण बारीक कट करून सुद्दां घातल्यार जाता. आतां बरें तळसून घेवया आल्याचो आनी लसणाचो जो वास आसा तो वचपाक लागून. आनी आतां एक मिरची कट करून घातल्या मातशी लांबशी. जर तुमचे कडेन बारीक मिरची आसा जाल्यार 2 घाला. सो ते जालें म्हणटकीर आतां चिकन जे कितले तुमकां क्वॉन्टिटी तुमचे कडेन आसा तितली घालपाची. आनी चड करून अशें बोनलेस सुद्दां घातले येतात, अशें बोनलेसूच जाय अशें ना. सो चिकन जें आसा अशें व्हायट जायसर परतीत रावपाचें, तळशीत रावपाचें सारकें. असो कलर येवपाक जाय व्हायटीश कसो. सो आतां आमी घालया हितून 1 चमचो हळद आनी परतून घेवपाचें बरें मिक्स करून. मागीर घालया 1 चमचो मिरची पावडर. परत मिक्स करून घेया. तुमकां जाय जाल्यार वांगडा सुद्दां घातल्या येता, हळद मिरची पावडर घालून मिक्स केल्या जाता. आनी कोरिएंडर पावडर घातला 1 चमचो. सो सगळे वांगडा सुद्दां घातल्या जाता. आमी एक एक करून घालून मागीर मिक्स केल्लें. आनी स्वादानुसार मीठ. हें तुमकां कमी दिश्टी पडटलें, पुट्टाचे पयलीं घातलेलें आमी. सो ते मातशी व्हिडिओ काडपाक मातसो लेट जालो म्हाका. सो स्वादानुसार घाला मीठ. आनी मागीर न्हू हें शिजलें म्हणटकीर तितून घालप कॅरट बारीक केल्लो आनी वालपापडी अशी स्लायस करून घेवपाचे. आनी सगळी मिक्स करतकीर तितून हाफ ग्लास सुमार बारीकसो पेलो उदक घाला आनी धापून दवरा शिजपाक लागून. जे गाजर आनी वालपापडी आसा न्हू ती मातशी मोव पडपाक जाय. सो मोव जायसर मातशी शिजोवपाक दवरपाची हाय फ्लेमीचेर नाजाल्यार मिडियम फ्लेमीचेर. सो पळय आतां कसो खतखतो येता तो आनी बरो घमघमीत वास सुटलेलो ह्या स्टेजीर. आनी आतां घातली कोरिएंडर बारीक चिरलेली आनी गरम मसाला. हे दोनी इंग्रेडियंट जे आसा ते लास्ट घालपाचे शिजोवन जातकीर भाजी. कोरिएंडर आनी गरम मसाला आनी बरें तळसून घेवपाचें. आनी परत जर चिकन जर शिजोना जाल्यार मातशें धापून दवरा. मातशें उदक सुट्टा, तुमकां कन्सिस्टन्सी कितली जाय ती पळया. उदक जाय जाल्यार मातशें धापून दवरा चड टायम, नाजाल्यार ओपन करून सुद्दां शिजयल्यार जाता. सो चिकन ऑलमोस्ट शिजत येयलें आनी इतलो घमघमीत वास सुटलेलो. टेस्टी जाल्ली रेसिपी. मुद्दम ट्राय करून पळयात. जर रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. आनी रेसिपी करा आनी म्हाका कमेंट करून सांगा तुमी केली जाल्यार कशी जाल्ली ती.